सो हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशीं हांयें कितें कोत्तालीं? बरें आहाय न्हू तुमी? आमी बी बरें आहाय. ओके, आनी आयज न्हू तुमकां हांव एक रेसिपी शेयर करता, कॉर्न गेल कोता स्वीट पोटेटोजांचे गोवन कॉर्न गेल. आं रेसिपी तुमकां हांव इनग्रिडियंट्स दाखयता, तुमी बी मागीर ट्राय केल्यार जाली ते केस जाता तेंचो हें. ओके, हे चोय आं इनग्रिडियंट्स न्हू, हें चोय जॉगरी गेल्या चोय आं इतली, आनी 4 स्वीट पोटेटो कणगां. ओके, आनी 1 कोकनट तेज रोस काडटोले. ओके, आनी हे इलायची पावडर थोडो घातोले, आनी रायस फ्ला उदक घालून हांव स्टर करून मागीर तें घातोलें तितून. ओके, पयलो तो नाल्ला रोस काडटा, 1 कोकनट रोस काडटा, आनी ही बॉयल करून दवरता. ओके, कणगां हे चोय कणगां न्हू हांवें बॉयल करून दवरलें, हांवें चोय उदक घायलां आनी तितून सॉल्ट घायलां आनी तें बॉयल करपाक दवरलां. आनी आतां कवर कोता कुकरान, देखू विसल मारूं जाता, 2 विसलांचे जाता. ओके, हे चोय हांव सोय कांतिले, आनी आतां रोस काडटा. आख्खो एक कोकनट घेयलोलो तीक रोस काडटा. ओके, हे चोय आतां रोस काडला, 1 कोकनटाचो दाटेलो, आनी आतां शिजोवन दवरता आनी तितून जॉगरी घाता गोड हडू दाखयलो न्हू तुमकां. हें चोय अशें करून बारीक काट केला, हांव अशें करून कोता, तुमी कितें करून कोताय तें मागीर म्हाका सांगल्यार जालें कणगेल. ओके, स्वीट पोटेटो पोटेटोजांचे चोय अशें करून मागीर स्टर करपाचें. ओके, आनी ते स्वीट पोटेटो बॉयल जातरी फायन काट कोता, दाखयत तुमकां. हें चोय अशें करून शिजत तें हांव. ओके, आनी न्हू हें चोय रायस फ्ला गेलो न्हू, तें तितून उदक घायलां आनी अशें करून इतलें हें केलां लिक्वीड. ओके, हें चोय आतां तें न्हू तितून घाता आनी शिजयता. हे चोय हांव हे चोय आतां तें शिजोल म्हण गेलें, हितून हांव न्हू इलायची पावडर घाता 1/2 टेबल स्पून, आनी न्हू आतां ती बॉयल केलें न्हू हें चोय स्वीट पोटेटो बॉयल केलो न्हू हें, अशें करून काट केलें. ओके, आनी हें चोय ही आतां राव हितून घाता मिक्सर न्हू, आतां हितून घाता. ओके, अशें करून घाता. हे चोय हांव अशें करून न्हू हितून घायलें, आतां ती बॉयल केलो ती काट कोलें, आनी आतां न्हू तितून सॉल्ट घाता. ओके, तुमच्यान न्हू आनी दुसरें म्हळ्यार तुमच्यान रायस फ्ला ना जाल्यार मागीर मैदा फ्ला घालूं जाता. ओके, तुमगे क्वॉन्टिटीत चोय ना, हांवें मगे 1 कोकनटां घायलें न्हू, 1 कोकनटां 2 टेबल स्पून घायलें रायस फ्ला. ओके, तेश कोन घालपाचें आं 1 कोकनट तेज रोस काळा ग्रेट कोला न्ही, आनी अशें करून शिजोवंक दवरलां, आनी तें मागीर ही पिसीस केले अशें करून राउंड स्वीट पोटेटोज कणगां. ओके, एक मुठाय कण गेल. ओके, आतां सॉल्ट घालपाची जाय तितली तुमकां टेस्ट चोयन. चोय म्हगेलें गोवन कण गेल जालें. ओके, स्वीट पोटेटोजांचे ओके कणगांचे हें चोय अशें करून राउंड कातोले अशें करून आनी मागीर घायलां. ओके, बॉयल केलां हें चोय. हां, तुमी बी अशें करून कोण ट्राय कोराय टी टायम ते आमगेलें सायसा चायेचें ब्रेकफास्ट आहा देखून हायल्या जाता. ओके, आम हाते हेल्दी बीन तें. ओके, ट्राय कोन चोय गोवन कोन गेल. ओके, रेसिपी म्हगेली, आनी सबस्क्रायब कोराय चॅनला, आनी शेर कोराय, आनी म्हाका कमेंटा सांगाय तुमी कितें कोताय तें, हांव अशें करून कोतां. ओके, टील देन बाय, टेक केर.